Psalm chapter 94 verse 14, सरस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपला दायजाक तो सांजचो ना. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 6, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचो सायन नाश जायना जावच्या बगार ताका सासणी जिवीत मेळच्या. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5, वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता त्यो अतेस्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12, इजाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें, कित्याक सरस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे धन दिर्वे दीस वेता वेता सडत गेले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 5, तूं जिवंत आसासर कोणूच तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांजचो ना. जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 9, हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी ती राव, भिये नाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सरस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवें आसतलो. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11, म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10, हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वोमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो काम चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37, परबेच्या निमाण्या आनी चड जाबदेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय तानेले जाल्यार तो म्हजे सशी येवं आनी पियेवं. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 38, पवित्र पुस्तकच अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता तांच्या काळजांत तावन वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळतेल्यो. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51, हांव सुतो सर्गीतावन देवन आयलेलो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो ससना जियेतलो. संवसार जिवीत मेळच्या हांव दिता हो उंडो म्हजेंच मास. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18, हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचना, हांव तुमचे सश्टीन परतून येतलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी कंदकाची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17, तो सुतो स्वताचो आत्मो, संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखायना, पूण तुमी ताका वळखतात, कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13, सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सताक पावयतलो. तो आपलेच की कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो, ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसा संगती तो तुमकां कळयतलो. Acts of Apostles chapter 1 verse 8, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत, समारियांत आनी संवसाराच्या पंथांत पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. Acts of Apostles chapter 2 verse 4, ते सुमेज पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. साम 121, इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सरस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. जेजून केल्ले असर्याचो नियाळ. ताळ्या सरशीन केल्लें असर्ये. John chapter 5 verse 1 to 9. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बकऱ्यांच्या दरवट्या लागीं एक ताळें आसा, ताका हेब्रेव भाशेंत बेसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशे म्हूण जायते पिडेस त्या मंटपांनी बसून पडून आसले. कित्याक वेळा वेळा देवाचो दूद देंवून येवन उदक घालयतलो. उदक घालयतच पिडेस्ता मदलो ताळ्यान जो कोण पयलो देंवता तो कसलेय पिडेंत आसल्यार तो बरो जातलो. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ आसल्या गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेसान ताका जाप दिली, सायबा, उदक घालयल्या वेळार म्हाका ताळ्यांत दवयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वेतना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, घे तुजें हांतूण आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतूण घेवन चलतच रावलो. Psalm chapter 105 verse 7. तो सुसोरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तूं सरेस्परा म्हजी डाल, तूंच म्हजें वैभव, तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिवनाका. जोशुआ chapter 1 verse 3. हांवें मोयचेक बसयलेल्या प्रमाणे तुवें पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळो कान उरचो ना.